The iconic Kolva beach, a major tourist attraction, is facing serious safety concerns as 7 to 8 electricity poles have already collapsed due to rusting. Many more are at risk of falling. Locals are raising alarm over what they see as negligence by the tourism department. While new projects are being proposed using central funds, basic infrastructure is being ignored, leading residents to question the priorities and transparency of the authorities. Adding to their frustration is the silence of the local MLA, prompting calls for immediate restoration work and better accountability. Not even म्हाका दिसता लास्ट इयर घातिले एक वर्सा भितर हे खांबे तुटून पडले दिसाक एक पडटा आनी हांगा लोक भोंवतात ट्युरिस्ट भोंवतात कितें वायट बरें जायत जाल्यार मागीर त्रास न्ही ते आनी दुसरें कितें आमी सारके उमेदीन आसा की आमचे कोलवा म्हणटा तें आयकॉनीक बीच म्हणून वी आर प्राउड ऑफ इट आयकॉनीक पूण आयकॉनीक बिचाचे हांगा पळोवपाक गेल्यार कांय ना सगळ्याक घाण जावन पडलेले आसा मातशें गव्हर्मेंटान हाजेर लक्ष घालचें हें ट्युरिजमान ब्युटिफिकेशन केल्लें हे पळय चोय आय बारीकोंक बायट घे आय हे हांबे मळोन गेले सगळे लायटी हांबे मळोन गेले हें ब्युटिफिकेशन हें ट्युरिजम हे रोवन कावंटर गेले ट्युरिजम हे हांबे अशे पडले लायट जोणा रातभर काळोख आनी हे तर हांबे ट्युरिस्टांचेर पडले आनी कोण मेल्ले हू इज रिस्पॉन्सिबल ते होका 10 लाख दिताय मागीर मेल्ले हाडल्यान 10 लाख आतां बेंगलोरा तेंका जाला तिंगा 10 लाख दिताय मागीर ती टीम 10 लाख दिता 10 लाख आहाय तेंका कडेन पूण लायफ खंय गेलें मनशालें तेंगे फॅमिली मेंबर खंय गेलो हे थंय थिंगा पयल्या फावटी आहा तें ट्युरिजम सेंटर म्हणटाय थिंगा चिल्ड्रन पार्का कडेन मातशें तुमी विज्युअल घेयाय चुट्टां पालो घालून राश घालून दवरल्या आनी हे म्हणटाय कितें हे कोलवा बीच क्लीन मातशें विज्युअल घेयाय हे पळय हिंगा येतो हे इंकताय कितें इंकताय ते बॉन्ड इंकताय बॉन्ड म्हणटाय ती तेंकां वे ना तेंकां मानेर ना कांय ना मागीर एंट्रन्साचेर आयस्क्रीम पावल्यो आनी ते कोण कोण दर्या पावतले कित्याक हिंगा हेंकोडे सिस्टम ना